डान्स करतलो, डान्स कर, डान्स कर. आ ढिंचा टिका, ढिंचा टिका खंय खड्डो बरो तो. आज न्हू निशा आनी समाधानाची एनिवर्सरी. आधी इनॉग्रेशन करता कितें? Happy anniversary. आज हा आमी आतीगेर, आतीगेर आदी पळय सकाळ सकाळ फुडें स्कुलाक रेडी वचपाक. आनी सद्या पळय पावस आहा, सॉलीड पावस पडटा. मागीर ते पावसाच्या कारणान एक्चुली तो वेनान वयतालो ते स्कुलान, पूण आयज ताका दिदी पावपाक वयता. आनी पळय गूड मॉर्निंग. थंय रेडी आहा ती वचपाक. चल जालो मरे, रेनकोट घालता मरे तेजेर फूल. हें कितें रे, फूल स्लिव्स, फूल स्लिव्स, लॉंग पॅन्ट. आतां ह्या वर्साच्यान ताका लॉंग पॅन्ट खंय. न्ही फुडल्यान बरी, फाटल्यान तुजो व्यू बरो दिसता. फाटल्यान बरी ऑरेंज फुलां बीन आहा. आदी वयता स्कुलाक, आमी आतीगेरूच आसतली सद्या. तर बाय बीन उठना, बाय न्हिदला. भुतान बुधा वयता. एका पापा खंय, एका बाय पापा म्हणटा, पापा खंय, दोदो पापा खंय. मागीर दनपारां येतलो मरे. चलो, बाय बाय. जिजू पळयता, जिजू वयता आसता पावपा. आसला बाय उठले. बाय हाय कर गो सगळ्यांक, गुड मॉर्निंग कर. हाय हाय कर, अशें कर, हाय कर. हे बाय आनीकय बाय येयला वयल्यात विजया, ताका परी म्हणून म्हणटा. हाय ताका खंय. आतां आमी च्या पिता. दिदीन सकाळचे जिजू खातीर जेवण केलें पळय, मसूरचो रोस केला आनी आतां चपाती. तो च्या चपाती केला. बायकडे दी. च्या पितात आमी. आई बेश्टी च्या बीन खाल्ली, चपाती. तूं वाचिता. दिदी चपाती आपल्याक आसतले आतां. सो जेवण बीन जालें आमचें. आतां सगळें बायकूय बरयलें, बायक आतां न्हाणोवपाक जाय. बाय उदय न्हिदलेलें. आनी पळय आदी, आदी स्कुलाकसून वचोन येयल्या सुद्दां रे. हे पळय बाय हे करता. आनी दिदीन न्हू कबड हाडला न्हू, सो तेजे आतां सगळे सारके हे दवरपाक जाय. सो तेजे पयलींचे सगळे शेल्फ दुसरे आसले, ते सगळे वुडनाचे बीन ते सगळे काडून बीन आतां सगळे खूब कामां दिदीक. सो हांवूय आहा म्हटल्यार करया. सो हे सगळे सेटअप करपाक जाय आतां, ताजें किचनान परत दवरपाक जाय. बरी आहा पूण ही. आनी ट्युशनाक वचोंक जाय मरे आतां. ट्युशनाक कितल्या आज ना? ओके ओके. सो तुजें हे दवर सगळें. बायक न्हिदलेलें, बायच्या हांगा दवरलाय पळय. आता केल्ली रे. हय हय, ताता गेल्ली. कितें कितें सोनं लागला कितें आहा रे टिशर्टाचेर तुज्या? दाराचेर कोण? आदी आतां पयलीं तुमकां ब्लॉगान दुसरोच दिसतालो ना, आदीचे केस बीन सगळे स्टायलिश आनी आतां खड्डो आदी. स्कूल आतां आयज काय म्हणून ना स्कुलान तुका मातशें कमी ना बीन ना. म्हणून? ना, माझ्याकडून चड भुरग्यांचे आसले व्हडले. आ ओके ओके. पण असत ना तुमकां झिरो कट? ना. कितें म्हणटाय का? आता नायन्थ बारीक. नायन्थान काय धरूंक शकता. हय, म्हणजे गेला. हय. पण मातशें अशें टॅबलेट बीन घेतले मातशें. दिदी आतां हेल्प करता बायक, मागीर मदीं न्हाणोवपाचें. अरे बाबा, बाय पळय आपले हांगा दिदीचे आपले सगळे सामान पळय. बाय आपले सगळे सामान दवरताय पळय, फ्रुट्स बीन बायचे बाय घातला ते. नॉक नॉक करतालो रे, नॉक नॉक कर. नॉक कोण करतालो? हा कोण? दिदीक नॉक नॉक कर. आसरा बाय पळय कितें करता. दिदी हेल्प करता पळय तुका, मातशी हेल्प करतले न्ही रे आबा. काय बाय न्हाणोन बीन जालें आनी आदीचे चश्मा घातले आनी स्टायल मारता आतां. कशें केलें आबा? डान्स करून दाखयता रे. डान्स कर. डान्स करतलो, डान्स कर, डान्स कर. आ ढिंचा टिका, ढिंचा टिका खंय खड्डो बरो आहा तो. हे बेश्टे स्पेक्स हा म्हणून. कर कर. चल आपल्या गाल खंय डान्स कर मरे. हा चल चल, गेले गेले भितर, धांवले दिदी कडेन. चलो एका म्हणटा आदी मातशें पळय आमी काम करतले मातशें. सद्या न्हू आतां हांगा सद्या थोडें थोडें सामान लावपाचें सगळें चल्लां. अजून फायनल जावना की लायतले काडटा, लायता काडटा, सारकें दवरपाचें काय ना अशें चल्लां. सो इन प्रोसेस चल्ला सद्या. दिदी लायता थोडें. ह्या सायडीक पळोवपाचें म्हणल्यार खूब आयडिया ना आहा. आनी हांगा म्हटल्यार आतां सद्या इन प्रोसेस सद्या. सद्या हांगा सगळें सेपरेट आसा तें सगळें दिदी थोडें थोडें करून लायता आतां. खुबशें आहा हांगासर, तितून खुबशें आहा तें दवरपाचें आहा. बाय बाय मुगो, खंय पळयता गो दोदो बाबा? खंय गो? बाय बाय गो, बाय बाय कर. हा bye bye, bye bye, bye bye bye. पळय कितें करता. आनी दिदीचो मातसो थोडोसो सेटअप जाल्लो आहा आनी हांगासर पळय चल्ला आतां सद्या dinner time, paneer bhurji. The next day. आनी बाय पळय उठून आनी कितें पळय चिरमुले घेतले आपल्यान मागोन बेश्टे थंय दिसले ते आनी सगळे उडयले पळय दिदीगेर. हांगासर कितें केलां पळय. ना रे बाबा. बाय हा, आई आनी हांव. आसरा हाय कर गो, सारकें बस. बाबा. पाय सारके कर. चाको कर, I कर मम्मा. हाय कर. मम्मा. हांगा कर, हाय कर. चाको चाको. हाय कर रे. I कर रे, I कर रे ए. हाय कर, हाय कर, हाय कर. हाय कशें करता आसरा? अशें करता अशें. बाबा हाय कशें करता आसरा बाय? अशें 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 अशें. आसरा बाय. हय. मातशें करना. मस्त खेळटा ते दुसरे बायच्या दाख वयर बाय आहा तेजे घेवन येयला. बाबा बसना तेजे, तुट्टली लागतली, पुकूक कूक करून लागतली. लागतली पोक. मस्ती जाला, मस्ती जाला खड्डो. आमी बेश्टे च्या पिलेली, आतां ब्रेकफास्ट करता आनी पळय दिदी फास्ट फास्ट बेश्टे च्या पिवन गेले. काय खायनासतना गेले ते, तशेंच गडबड. आनी पावस पळय, पावस बारीक बारीक मातसो पावस बीन पडटा. हे दिदीन ते हे काडलेले पळय, सगळें सामान दवरता हांगाच दवरला स्टँड. पावस हांवें केला. बाबा हो कोण रे? हो कोण रे? हो कोण रे बाबा? हो कोण रे? कोण? गौतम बुद्धा. कोण तो? गौतम बुद्धा. हो कोण रे? कोण रे तो? हो कोण रे? हो कोण? यो कोण तो? कोण रे बाबा तो? तू मग कोण रे तो? गौतम बुद्धा म्हण. गौतम बुद्ध म्हण, म्हणले. म्हण ना. चल चल, ओके ओके. ते पळय आमी बसलेली आनी हे निशा येयला. निशा, निशाक वळखता आसतले सगळ्यांना. निशा हांगा गेल्ले आमी निशाल्या समाधानाच्या पळय एका भावाच्या एका फर्स्ट बर्थडेक आमी खंय गो ते हांगा तेंडोली एक कुडा कुडा कुडाळ गेल्ली तेन्ना सगळे निशा येयल्ले. निशा घरात आसता म्हणजे हांगा दिदीले नेबर. आतां बायच्या खातीर हांगाच आहा ते, बायच्या बायक लागून येयला. सगळे खा. बाय बनाना खाता, बनाना. बाय कितें गो तें? बनाना. हय बनाना. का अबे दी दी मातशी दिता खा. हांगाच असले बेश्टेच बसलेले पळय. आतां काय ना, टायमपास. खा खा. खंय बाबा दिलो? कोणाक सोदता? कोणाक ना. हां, कोणाक भितर? बाय ना भितर, बायक सोदता पळय. बायक गेला सकयल गेला आनी हांव वत मातशें बरें आसलें. सो दिदीन कपडे हांगा थंय स्टँड आयले ते दिदीचे न्हू व्हरोन स्टँड हांवें सकयल लायला. दिदीक न्हू मनी प्लांट्स खूब आवडटा. तुमकां पळोवंक शकता तर दाखयता तुमकां कित्याक आवडटा तें. हे पळय दिदीन कितें करून दवरलां पळय. आनी हे सगळे अशें बॉटलींग अशें लावन सगळे अशें मनी प्लांट लायला. आनी हें तर स्वता आपल्यान विणून केला, करून अशें बॉटल घातला भितर. कितें कितें करता खबर ना. मनी प्लांट खूब लायक तेका आनी इवन आमगेरूय तेणेनूच लायला. म्हाका आवडना मनी प्लांट लावपाक, पूण तेणें लायला उदकान. सो पळोवया कशें कितें. बाय उठलेले सकयल लायला तेंच्यानी. सो तेंकी ती उठ्ठा काय पळयताली केन्ना ती सकयल गेला. सिंधी सोनिया आनी सिया येयल्ले परतो. न्हिदोवचे तशें मारता राजा की मातशें घरा वचून येतलें. हांगा दवरून हांकां आदी जस्ट येयला, आदीकूच रावलेले आमी. सो आतां जेवतले आतां. हो ते बरें वत आसलें आनी आतां पळय फूल हें जालां, कितें म्हणटा तें, पावस येयलो बारीक. सो हांव मातशें आतां घरा वचून येता, रोखडे येतले. आनी तुमकां घराचें कितें सिच्युएशन चल्लां व्लॉगान दाखोवपाक गावचें की मोबायल हांगा धरून वयता बायच्या हातीन. कॉल केले रडलें कितें केलें काय म्हणून पळोवपाक रडचें ना तें, रावता तें. हे पळय दिदीन कितें हाडलां, बायक कितें हाडलां रे? गिंगींग हाडलां, न्यू गिंगींग. की वयर ते वयताले आनी ते बायचे आहा ते खेळटाले. सो त्या खातीर तेका हाडलां दिदीन. आतां जस्ट येता आसतना हाडलां, कामाकसून येता आसतना. कितें रे आबा तें दोल दोल कोणें हाडलां आबा? कोणें हाडलां? माचीन माचीन कोणें हाडलां? माचीन. कोणें हाडलां? माचीन. कोणें हाडलां रे बाबा? कोणी हाडला रे असला? हा आदी म्हण कोणी? माचीन. माचीन माचीन. माचीन. बाबा कोणें हाडलां गिंगींग? कोणें हाडलां? माचीन गो. माचीन. चल चल. आज न्हू निशा आनी समाधानाची एनिवर्सरी. सो आमी असं केक कटिंग वयता. येयला पळय सिया आनी हे पळय सिंधिया बीन येयला. सो आमी बेश्टी बारीक कट करतले आनी वयतले आतां. ए चल मरे, हॅपी बर्थडे करया मरे. हॅपी बर्थडे. आदी इनॉग्रेशन करता कितें? चल आतां केक कटिंग, एनिवर्सरी स्पेशल. बाबा एनिवर्सरी करा, हॅपी एनिवर्सरी म्हण. हॅपी बर्थडे म्हणटलो तूं? चल ए ना ते हे करतले. कोण म्हणटा एनिवर्सरीचे? आदी. असं असं येऊ दे तेका, येऊ दे. कट करता तू? बाय केक म्हटल्या सारखे पिशे आता कट करपाक. Happy anniversary. Nisha and समाधान कितले गो? अरे तेका पयलीं खबर. हा बाबा नाका नाका, ब्लो करू ना. कितें जालें तुका जाय? माझा मित्र होता. मागीर खाया तुमी. Happy anniversary. Thank you दीदी.